Baunan Badino, तुमक सुमेस्ता कर्मिलित याजकांची नावे मोग सुप्रणाम कर्मिल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 27 तारीख संध्याकाळ असो 13वो आयतार वर्ष 2 आयसो दीस मायक्रो स्मॉल and medium sized enterprises day म्हणून नमयारला. तशेंच अलेक्झांड्रियसो सान सिरिल धर्माध्यक्ष आणि पवित्र सभेचो दोतोर हासो उडासामी काडटा. 378 इसवेंत जल्मल्लो तो जुनाच्या 27 तारखेर 444 इसवेंत इजिप्तांत अंतरता. तर आता आयच्या नियाळाक आमी मुखार सरताना पवित्र त्रित्वेक उलो मारूया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. आयचो वांजेल मार्काच्या वांजेलांतलो अध्याय 5 वळी 20 आनी 41 आनी 3 पर्यंत. थंयसर जायराच्या दुवेक गुण करचे एक गडीत विवरचेला. जायर नावाचो सिनेगोगाचो अधिकारी आणि ताची मरणाच्या तणयेर आसली. तो म्हणटा येवन म्हज्या दुवेक गुण कर म्हूण. आणि जेजू ताचे सांगाता भायर सरता. आणि अशें तो वाटेर वेता आसतना घडलेले घडीती आयच्या वांजेलांत विवरसेला. ते देखून हांव तें घडीत मात्र वाचता आणि ताचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. 12 वर्सां तावन रक्तस्त्रावाचे पिडेन कश्टतली एक स्त्री आसली. सबार वैजाच्या हातांत पडून ती कश्टल्ली आणि आसले सगळें तिने वखदांक करसिल्लें तरी कांयपुणी बरेंपण जोडच्या बदलाक तिने पिडा चडच करून घेतिल्ली. तिने जेजू विशें आयकल्लें देखून लोकां जम्यांत रिगोवन ताच्या फाटल्यान ती गेली आणि ताचें आंग वस्तूर आपडलें. फकत ताचें आंग वस्तूर आपडोन जाल्यार हांव बरी जातेली म्हूण तिने चिंतलें. तक्षणच तिची रक्ताची झर सुकली आणि आपली पिडा गूण जाली म्हणून तिका जिवा भितर भोगलें. तेदवा जेजू आपणा भितरली सकत भायर गेली म्हूण समजलो आणि लोकां कुशीन फाटीं परतून म्हज्या आंगवस्त्राक कोणे हात लायलो म्हूण विचारी लागलो. शिसांनी जाप दिवन म्हळें, लोक तुज्या आंगार पडटा तें तूं पळयताय आणि म्हाका कोणे हात लायलो म्हूण तूं विचारताय. पूण जेजू आपणाक कोणे हात लायलो म्हूण सोदूंक तेणे पळयतालो. तेदवा आपणातय कितें घडलां तें जाणा जावन ती स्त्री भियान आनी कांपोवन ताचे मुखार आयली आनी पांयांसर पडली आनी सगळें सत आसा तशें ताका सांगा लागली. तवळ जेजू तिका म्हणा लागलो, दुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. समाधानान वच आनी तुजे पिडेंतली तुका सुटका जावं. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवननी भणिनो, एक घडी जे कितें आत्तां आमी आयकल्लें ताचे पितूर आमच्या मोतीक हाडया. त्या वांजेलांत आयकल्ले संगती
आमच्या मोतींत आमी पिंतरावया. ल्हान आसतना हाईड अँड सीक वा कण्ण मुच्चाले खेळ खेळलेलो उडास जागी एकल्यान लिपून रावंक आसा आनी ताचे उपरांत उरिल्ल्या सक्कड भुरग्यांनी लिपोवन रावंक आसा. आनी एकल्यान येवन लिपोवन राविल्ल्या भुरग्यांक सोदून काडूंक आसा. ताका कण्ण मुच्चाले हाईड अँड सीक म्हणून आपयतात. पूण हो खेळ बारीच एक जोक तशें दिसता, हास्यास्पद. कशें म्हूण सांगतात गे तुमी? तो खेळ कशें खेळटात म्हूण गोत्ता तुमकां? पळया, एकलो वा एक भुरगें पयलें वचून लिपोवन रावता आनी लिपोवन रावतना कितें करता? दोळ्यांक हात धरता. पूण थोडे फावटी बोटाच्या इडांतल्यान पळयलां आसतलें उरलीं खंय लिपोवन रावतात म्हणून. पूण सडावतो त्या भुरग्यान दोळ्यांक हात धरूंक आसा आनी तितल्यार उरले भुरगे वचून लिपोवन रावतात. आतां चिंत्या, ते कोण भुरगें उरिल्ल्या भुरग्यांक सोदूंक वता पळया, ताणें भितर रुमा भितर वचचें म्हणून लिपोवन रावचें म्हूण ना. रुमा भितर लिपोवन रावलें जाल्यार ताणें दोळ्यांक हात धरचे म्हूण ना. पूण मोदें हॉलांत आसतनाच रावलें जाल्यार तें भुरगें कितें करता? दोळ्यांक हात धरता. हात धरता. आनी तें भुरगें चिंतता की हांवें दुसऱ्यांक पळयना जाल्यार दुसरी म्हाका पळोवची नात म्हूण. होय की न्ही? जे कोण भुरग्यान उरिल्ल्या भुरग्यांक सोदून काडूंक आसा पळया, तें भुरगें चिंतता हांवें दोळ्यांक हात दवरलो जाल्यार उरिल्लीं भुरगीं म्हाका पळोवंक शकची नात म्हूण. एक्चुअली पळोवंक शकतात, होय की न्ही? आतां कण्ण मुच्चाले आनी आयच्या खेळाक कितें, आयच्या वांजलाक कसलो संबंद? आयच्या वांजलांत रक्तस्त्रावाचे पिडेन कुसटून आशिल्ल्या एका स्त्री विशयींत आमी आयकलें. आनी ती एका रितीन कण्ण मुच्चाले खेळटाली. ती कितें करता? ती जेजुतावन सुकोवन घेवंक प्रयत्न करता वा जेजुतावन लिपोवन रावंक प्रयत्न करता. पूण तिका साध्य जागी ना. ती कितें लिपोवन रावंक प्रयत्न करताली? तिका लज दिसताली. कित्याक ती रक्तस्त्रावाचे पिडेन कश्टताली. भाऊनो आनी भयणीनो, हें त्या वेळा मात्र न्ही, आतांय स्त्रियो ह्या विशयींत उक्त्यान उलोवंक लजेतात. म्हाका कळीत आसा आमच्या घरा भोंवतणी हिंदुवांचे केन्ना एका स्त्रियेक मासीक स्त्राव जाता, आमच्या कोंकणीन सांगचें जाल्यार म्हयन्याचें जाता, तिणें घरा भितर रावंक नासलें. कुडक्यांत तिका एक जागो आसलो आनी थंय रावचें आसलें. आनी तिका सांगचें आसलें पिदाय म्हूण, म्हळ्यार भायली, तुवें भितर येवना, भायर रावंक जाय. आनी आजुनय थोड्या हळ्ळ्यांनी असली संस्कृती आसा. पळया, त्या वेळार उपयोग करचे पॅड, सॅनिटरी पॅड कोण उक्त्यान व्हरूंक धैर्य घेता? आमी म्हणटा आमी इतली प्रगती जोडल्या, इतले मॉडर्न, आमी शिकल्या, तशें केलां, अशें केलां.
आनी असल्या काळारच ती एक लजेची गजाल तर त्या काळार कितली आसची ना मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. आनी त्या देखून ती लिपोवन रावंक प्रयत्न करता. तिका लोकांनी मात्र सांगलेले न्ही तूं अपवित्र, तूं अशुद्ध. ती तशींच लेखताली. लेखताली म्हळ्यार लोकान तिका तशें चिंतिशें केल्लें आनी तसली समाज थंय आसली आनी जे कोण तिका आपडले जाल्यार तेय अशुद्ध जातात अशें ते चिंताले. त्या देखून लोकांक आपूण असल्या पिडेन कश्टता म्हूण कळून नजो. लोकान म्हाका मस्किरी करून नजो अशें ती चिंताली. आनी त्या देखून जेजूय अशें करीत कोण ना. एखाद्या वेळा जेजूक हांवें सांगलें, जेजूच्या मुखार हांव पडलीं जाल्यार, एखाद्या वेळा जेजूनी म्हाका तिरस्कार केलें जाल्यार हांवें कित्याक तसलें रिस्क घेवचें. त्या देखून ती जेजूत हांव लिपोवंक प्रयत्न करता. तिका कळीत आसलें जेजू म्हजें आखरेचें ऑप्शन, तरी तिका मुखार वचोंक धैर्य ना. तिका जेजू लागीं वचोंक जाय, पूण जेजूत हांव लिपोवन रावता ती कित्याक मुखार वचोंक धैर्य ना. पूण तिका लिपोवन रावंक जालें ना. तिका लिपोवन रावंक जालें ना. एकडच्यान तिका जेजू जाय. जेजू मात्र आपणाक गूण करता म्हूण तिका कळीत आसलें आनी जायत्या दाक्त्यार लागीं ती गेल्ली, जायते टेस्ट केल्ले, सक्कट जाल्लें, पूण कोणेय तिका बरी भलायकी दिवंक ना तरी. त्या देखून आतां लास्ट ऑप्शन जेजू. तें तिका कळीत आसलें. पूण जेजू मुखार कशें वेचें. एखाद्या वेळा मुखार पडलीं जाल्यार उरिल्ल्या लोकां भशेन ताणेय म्हाका फाटीं लोटलें जाल्यार कितें करचें. ना जाल्लें बरी जावं दी म्हूण ती जेजूक आपडटा. तिका लिपोवन रावंक जाय आनी जेजू कळनातले बरी तिणें आपडचें आसलें. आनी तिणें आपडलें, पूण जेजूक कळ्ळें. ती आतां शिरकोन पडली. ती आतां शिरकोन पडली. जेजू म्हणालो, म्हज्या आंगवस्त्राक कोणें हात लायलो, कोणें म्हाका आपडलें. शीस म्हणटात, अरे सायबा, इतलो लोक आसा आनी हांगा सोलोंक समा वाट ना, पांय दवरूंक जागो ना, लोक सगळो आंगार पडटे आसा आनी तूं विचारताय कोणें म्हाका आपडलो. सेन्स आसा की तुवें विचारच्या सवालांत? सेन्स आसा. सेन्स आसा. सक्कडांनी आपडलां वय, सक्कडी म्हज्या आंगार पडटात वय, पूण ह्या स्त्रियेन आपडल्यांत कितेंगी एक विशेष आसा. सक्कडांनी आपडलेले बरी तिणें म्हाका आपडोंक ना. आनी मात्र न्ही, तिणें आपडच्या जाग्यारच सापडला. म्हणजे तिणें आपडले तक्षण म्हजे तावन गूण करची सकत वाडोवन गेल्या. त्या देखून तिणें आपडोंक जाय त्या जाग्यारच सापडला आनी कशें आपडोंक जाय त्याच प्रमाणे तिणें आपडला. आनी जेजू म्हणटा, बाये, तुज्या भावार्थान तुका बरें केलां. समाधानीन वच, तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जावं. कितल्या अप्रुपाचें घडीत मोगाळ भोवन आनी भयणीनो. पळया, माजर दूध पियेतना दोळे धांपून दूध पियेता खंय, म्हणजे उरल्यांक कळूं नजो म्हूण. कशें कण्णामुच्छाले खेळटाना तो भुरगो
दोळे दामता आनी चिंता हांवें दोळे दामल्यार उरल्यांकी दिसना म्हूण. तशेंच ही स्त्री जेजुतावन लिपोवन घेवंक प्रयत्न करता जाल्यार जेजुतावन तिका लिपोवन घेवंक जावंक ना. आनी जायते फावटी आमी अशेंच करता, दोळे दांपून दूद पिवंक प्रयत्न करता आनी आमी चिंता हांवें दोळे दांपले जाल्यार उरले कुर्डे जातात, उरल्यांकी म्हजे भशेन पळोवंक जायना म्हूण. आनी जेजुतावन आमी अशें लिपोवन रावंक प्रयत्न करता. पूण जेजुतावन लिपोवन रावंक साध्य आसा गी? खंडीत ना. कितले प्रयत्न केल्यार साध्य ना. आज लोक सकट ताच्या आंगार पडत आसतना सयत त्या स्त्रियेन फाटल्यान तावन येवन खंय तिणें वस्त्राका पडलें तें जेजूक कळलें. वय मुखार भोव न्हू भणीनो, जायते फावटी ह्या स्त्रिये परी आमकांय लज जेजू मुखार येवंक. आमकांय एका रितीची कावजेणी जेजू कांय आमकां नेगारता कोण ना, आमकां फाटीं लोटता कोण ना. थोडे फावटी आमकां लोकाचें बे लोक कितें म्हणटा. कुमसाराक गेल्यार हांवें लायनीर रावले वेळार उरलो लोक म्हाका पळयल्लो कितें म्हणटा. हांव मिसाक गेल्ल्या वेळार कितें म्हणटा. हांवें सक्रामेंताच्या आराधना जाता आसतना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणून हात वयर घाल्यार उरले आसतात कोण ना. हांव सदांय मिसाक वेताना लोक म्हजी मस्किरी करीत कोण ना. हो कांय सांत जाता गे, हो कांय गांधी जाता गे अशें म्हणटा कोण ना. पळया, आमकां एका रितीची कावजेणी आसा. खावजेणी आसा. पूण म्हाका भोव न्हू भणीनो, त्या देखून आमी जेजू थंय वचूंक लजेता, भियेता. एक कडच्यान जेजूचें बे आनी एक कडच्यान लोकांचें बे. पूण जेजू आमचे दोळे उक्ते करूंक राखोन आसा आनी आमी ताचे थंय वचचें म्हूण तो आशेते आसा. वय मुखार भोव न्हू भणीनो, आमचे थंय आसची लज, आमचे थंय आसचें बे, आमचे थंय आसची कावजेणी जेजू पळयता, जेजू कळीत आसा. ते मात्र न्ही, आमचे थंय आसचें उणेपण मात्र तो पळयता न्ही, आमचे थंय आसचें बरेपणूय तो पळयता. आमकां जेजूचो मोग करूंक जाय, जेजू थंय वचोंक जाय, जेजूचें उतर आयकूंक जाय, ताच्या सांगातपणान वाडोवंक जाय, पवित्र पुस्तक वाचूंक जाय, त्या प्रमाणे जियोंक जाय, हो नियाळ आयकूंक जाय, त्या प्रमाणे जियोंक जाय. मिसांत बऱ्या रितीन भाग घेवंक जाय, पातक करनासतना रावोंक जाय. आमकां हर एकल्याक बरें जावंक जाय. कोणाकी आमकां हेमकोडाक वचोंक नाका, आमकां सगळ्यांकी बरें जावंक जाय, सर्गाक वचोंक जाय. आनी त्या देखून आमी प्रयत्न करता. आमी कोणी हेमकोडाक वयचे तितले पातकी न्ही. आमचे थंय बरेंपण आसा आनी बरेंपण मुखारसून व्हरूंक आमी प्रयत्न करता आनी जेजू तेंय पळयता. पळया, स्त्रियेक जेजू थंय येवंक बें आसलें वय, लोक कितें म्हणटलो म्हणची कावजिणी आसली वय, पूण तिणें एक धैर्य घेतलें. पळया कशें जाता म्हूण. पळया, जेजू तिचे थंय आशिल्लें तें बरें मन पारखिता. तशेंच आमी जेजू थंय येवचें थंय, जेजू बरी जावचें थंय जे कितें प्रयत्न करता, जावंक पुरो तें इल्लेशें 1% जावं पुरो आमची मागणी बऱ्या रितीन म्हणची. कुटुंबाचो तेर्स सुखय नासतना रावचें. हर एका दिसा म्हणले बरी बायबल वाचचें, जेवणा पयलें आनी जेवणा उपरांत मागणें करचें, देवाक अर्गां दिवचें. हर एका दीस सकाळीं उठले बरीच तो दीस देवाक समर्पण दिवचो आनी राती न्हिदच्या पयलें तो दीस कसो जालो म्हूण पळोवंक प्रयत्न करचें. एक विमर्शो करचो आनी जोडलेल्या बेसांवा खातीर अर्गां दिवची, केल्ल्या चुकी खातीर बोगसाट मागचें. पण हे सकट ल्हान ल्हान कामां, ल्हान ल्हान करण्यो, पूण आमी केल्ल्यो जेजू पळयता आनी कितें करता तो? त्यो करण्यो आनीक बऱ्यान करूंक कुरपा दिता. ह्या स्त्रियेन जेजूक आपडलें, जेजूक कळ्ळें आनी उपरांत कितें करता? तो तिका बेसांव दिता आनी म्हणटा, स्त्रिये वच,
तुजी पिडा तुका गूण जाली. तशेंच जे कितें आमचें तें आसा तें उणेपण आमी काडून उडोवंक प्रयत्न करता आनी जे कितें आमी जेजू बरी जावंक प्रयत्न करता तेन्ना जेजू आनी इल्लें बेसांव दिवन आनी कितें चड करता. आनी कितें चड करता. पळया, वात पेटोवन आसतना वा त्या वातीक आनी इल्लें तेल वतलें जाल्यार कितें जाता, ती वात आनीक बऱ्यान पेटता. तशींच आमचें तें कितें बरें मन आसा पळया, ताका आनी इल्लें प्रेरण जेजू दिता. आज हांव 5 मिनटां वगेत रावन बसून मागणें केलें, फाल्यां आनी एक 6 मिनटां, परवां आनी एक 7 मिनटां, परवां आनी एक 8 मिनटां, परवां आनी एक 10 मिनटां करूंक म्हाका मन येता. खंय तावन आयलां मन? तें जेजू तावन. म्हाका पवित्र सक्रामेंता मुखार बसलें जाल्यार बरें जाता. तर आनी मुखार हांव खंयचेय कश्ट आयिल्ल्या वेळार, खंयचीय बेजाराय दुसरिल्ल्या वेळार जेजू लागीं वचोन सांगता. आज हो नियाळ आयकूंक बरो जालो. जेजूच म्हजे लागीं उलयलो म्हणून बगलें. फाल्यांतान हांव हें आयकता मात्र न्ही, उपरांत म्हजे इतल्याक ध्यान करता. जेजू म्हाका पर्सनल जावन कितें सांगता तें सोदून काडूंक प्रयत्न करता. पळया, आमी एक मेट काडलें, आतां आनी एक मेट काडूंक उर्बा आयल्या. आनी एक मेट काडूंक खुशी जाता. आनी एक मेट काडूंक प्रेरण मेळटा. खंय तावन? जेजू तावन. जेजू तावन. त्या देखून मुखार भोव न्ही बडीनो, जेजू आमचें तें आसा तें उणेपण, पातक, बेजाराय, नासमाधान पळयता मात्र न्ही, आमचें तें आसा तें बरें मोनय पळयता. त्या देखून जेजू लागीं वचूंक, जेजूक आपडोवंक आमी फाटीं सरचें नाका. आमी फाटीं सरचें नाका. ताका आपटुया, ताका पळोवया, ताचे मुखार पडया आनी अशें ताचे तावन बरेंपण जोडया. आतां आमी आईचें किर्तन मागया. श्लोक. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. हांव तुका वाकणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्मानाक म्हजेशी उल्लासूंक सोडलें नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो पाताळांतलो वाटयलोय. फोंडाक वचोंक सोडिनासतना नव्यान म्हाका जीव दिलोय. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताची कीर्त गाया. ताच्या पवित्र नांवाक अर्गां दिवन हरसिया. ताचो राग घडयेन निवता, पूण ताची दया जीणभर बाळता. सगळी रात जरी दुकांनी काडूंक पडली, तरी फांत्यार काळजांत उल्लास उदेवन येता. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. सर्वेस्परा, म्हाका आयक आनी म्हजी काकूळट कर. म्हजे कुमकेक ये सर्वेस्परा. रडण्या रुदानांत काडटलो दीस, तुज्या आदारान आतां उडता नासता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो सदां काळी. आमी तुका वाकणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यान पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं ससनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्गां दिताव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येताव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर
तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्गां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनात जिंकर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भवन आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागतना आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटात. प्रत्येक जावन ब्रादर जेसन कुटिनो कर्मेलीत, ब्रादर रूबन केवी कर्मेलीत, राल्फ सेरावो कुवैट, अलिसिया जूड गोम्स कंजूर मार्ग मुंबई, प्रकाश मार्टिस बेंगळूरू, नियोरा क्लेर डिमेल्लो बेळमन उडुपी टाउन, सुनीता वास बंटवळ मंगळूर टाउन तुमकां जल्म दिसाची शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तशेंच जॉसी आनी फॅतिमा मस्कुरेनस मलाड मुंबई टाउन, जोजू आनी एल्झा पोर्टलँड अमेरिका टाउन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां. तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. त्या सांगता देवदीन एडवर्ड डिमेल्लो बेळमन उडुपी टाउन, लुईस डिसोजा बेंगळूर टाउन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशयो फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. त्या सांगता आज देवदीन फ्रांसीस सुआरेस बँड्रा मुंबई हाचो जल्माचो उडास काडटा. सर्वेस्पर देव ताका सस्नीक विशयो फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तर फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.